Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हो महिनो डिसेंबराचो महत्वाचो आसा आणि ताजे खातीर वी विल मॉनिटर द मंथ ऑफ डिसेंबर नाल्यार जानेवारीच्यान आय वूड लायक टू स्टार्ट विथ दीस कित्याक चीफ मिनिस्टर म्हणटा हर घर जल नल म्हणून आमी जानेवारीच्यान मोहीम सुरू करतले बार्देस तालुक्याच्यान सुरू करतले हर घर नल नो जल म्हणून कित्याक हे मोहीम बार्देसच्या ईच आमदाराक मेळून समजून कित्याक सगळे बार्देस इज सफरिंग मेजरली सफरिंग अँड मोस्ट ऑफ बार्देस एरियाज इज सफरिंग सो इफ वी आर मॉनिटरिंग द मंथ ऑफ डिसेंबर आणि जशें उदक येता उदक येना जे आता जे सांगलां ते अस्तित्वात जाता काय जायना मॅन मेड प्रॉब्लेम जे जाले ते सॉल्व जाता काय जायना हो एक म्हयन्यान आमकां कळटलें with our people of Pororin, we will ensure that there is no injustice to our people. उदक येवकूच जाय हो आमचो हक्क आणि हातून राजकारण ना.